वीस आणि काँग्रेसचे एक ज्येष्ठ पदाधिकारी श्री समील वलवयकर आयची सभा कशी पळयता तुम्ही आणि आयचे आंदोलन कशें पळयता? आमी जर इतिहास पळयत गोंयचो म्हाका दिसता स्वतंत्र जाल्या नंतर इतिहास जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता येदें मोठें आंदोलन गोंयच्या इतिहासान आमी केन्नाच पळोवना. म्हणजे आज 100 दीस जाले कारापूर सरवणाचे लोक आपल्या गांवचें अस्तित्व राखपाक आनी ते लोदा प्रकल्प जो येयल्या नंतर गांवचें संपूर्ण अस्तित्वच नश्ट जातलें त्याच्या विरुद्ध जे आज कारापूर सरवणाचे लोक जे आज आंदोलन करता आनी तांकां 100 दीस पूर्ण जातात हातून एक म्हाका दिसता सरकाराचें रूप आमकां पळोवंक मेळटा. ते म्हणजे ह्या सरकाराक म्हाका दिसता हो सरकार दोळे आसून कुड्ड जाला, कान आसून हो फेरो जाला आनी हांकां तोंड ह्या सरकाराक तो मोनो जाला. कारण हांकां म्हाका दिसता गोंयचे लोकांची जी भावना आज आमी पळयता की गोंयभर वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी लोक रस्त्यार येता. कित्याक रस्त्यार येता की फक्त आपले गोंयचें अस्तित्व सांबाळपाक, आपले गांव पण राखपाक. पूण ह्या सरकाराक खास करून हो मुख्यमंत्री आनी हो जो विश्वजीत राणे जांकां आमी संबोधीत करता अशें जोडी नंबर 1 हे म्हाका दिसता गोंय काबार करपाकूच फुडें सरलेलें आसा. आनी हेंच म्हाका दिसता सिद्ध जाता कारण आज पर्यंत म्हाका दिसता अशें केन्नाच पळोवंक मेळना की येदें मोठें आंदोलन जाता आनी सरकार कसलेंच म्हाका दिसता खंयच कसलीच कोणाचीच विचारपूस करना. आनी हेज्या फाटल्यान जो षडयंत्र आसा तो आज ते सरकार एक्सपोज जाल्लो आसा की गोंयचें अस्तित्व काबार करपाक हो सरकार फुडें सरलेलो आसा. कारण आमी 39A आहा ते कॅन्सल करता म्हणून कशें पळयता तुमी? तुमी आमचे एलओपीन जे आज सांगले ते सातत्यान तेणी काही वेळा सांगलेलें आसा. कारण आज जी काळाची गरज आसा आनी लोकांनी ठरयल्लें आसा ह्या सरकाराक घरा धाडपाचें. कारण हो सरकार उरप हें म्हाका दिसता गोंयच्या दृश्टीन खूब घातक हें आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक खबर आसा. आनी जें आमचे युरी आलेमावन सांगलेलें आसा की आमचो सरकार काँग्रेसचो सरकार म्हणजे बाकीच्या सगळ्यांक बरोबर घेवन जेन्ना येतलो तेन्ना पयली गोश्ट आमी करतली ते म्हणजे 39A स्क्रॅप करच्या बरोबर हो जो लोदा प्रकल्प आसा तो इमिजिएट स्क्रॅप करतले ताणें घोशणा केल्ली आसा. आनी तातूंत तथ्य आसा कारण तुमी जर इतिहासान पळयत जाल्यार काँग्रेसचो सरकार ज्या वेळार आसलो आमच्या गोंय राज्यांत त्या वेळार काही वेळा आंदोलनाय जाली. पूण ती आंदोलनांक ज्या गोश्टी खातीर ज्या लोकांनी आंदोलन केली त्या खातीर म्हाका दिसता लोकांचो तो मान सन्मान दवरून लोकांची मागणी म्हाका दिसता ज्यो कितें मागणी आसल्यो त्यो म्हाका दिसता त्या मागणीचो मान सन्मान दवरून काँग्रेस पक्षान सदींच लोकांच्या बरोबर जावन लोकांक जाय ते निर्णय घेतले. त्याच खातीर म्हाका खात्री आसा की जें आज गोंयचें अस्तित्व टिकोवपाक आज गोंयभर म्हाका दिसता गोंयचे सगळे वाठारांनी लोक भायर सरलेले आसा. आनी हो सरकार घरा वयतलो हातून मात्तूय दुमत ना आनी मात्तूय दुबाव ना. आनी तो हो सरकार गेल्या नंतर जेन्ना काँग्रेस पक्षाचो सरकार हांगा येतलो त्या वेळार पयली जी गोश्ट करतले ते म्हणजे हें जें गोंयचें निसंटन करपाचें जेणे जे कायदे हाडल्या ते रद्द करपाचें पयलें पावल म्हाका दिसता आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशन जशें सांगलेलें आसा ते काँग्रेस पक्षाचो सरकार गेल्या नंतर ते पयलें पावल आसतलें. काँग्रेस पक्षातर्फे काँग्रेस पक्षाची भुमिका आमी सदींच ज्या लोकांनी हें जें आंदोलन सुरू केलें त्या लोकांक पाठबळ दिवप आनी ज्या वेळार तांकां आमची गरज आसतली ज्या वेळार तेंची भुमिका आसतली ज्या भुमिकेक त्या भुमिकेक आमचो सदैव पाठिंबो आसतलो हें आमी पयलींच जाहीर केल्लें आसा. आनी खास करून ज्या वेळार म्हाका दिसता त्या आज जे आमी कारापूर सरवण वाठारांत जें आंदोलन पळयता ताका तुमी जर विचार करीत जाल्यार त्या वाड्या वयले लोकांक चड खबर आसा की थंय परिस्थिती कितें भयानक जावंक शकता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी सर्वस्व काँग्रेस पक्षाची भुमिका ही सदींच लोकांच्या बरोबर लोकांक बरोबर घेवन वचपाची भुमिका आसा. आनी ज्या वेळार जी गोश्टी आमकां करपाक जाय ह्या कारापूर सरवण लोकां बरोबर रावपाक आनी संपूर्ण गोंयच्या लोकां बरोबर रावपाक ज्यो गोश्टी आमकां निवडणुकेक कशें पळयता? आमच्या पक्षाची एक ठाम भुमिका आसा की सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची. कारण गोंयच्या लोकांची ती मनांतली भावना आनी आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हांणी वारंवार सांगलेलें आसा की लोकांची भावनेचो मान दवरून जें कितें लोकांक जाय तें आमी सगळ्यांक बरोबर घेवन वचून आमी एकत्रीत करतले. हें म्हाका कुमारजुव्यां मतदारसंघ जर पळयत तो काँग्रेस बेस्टन म्हणजे त्या हो मतदारसंघ सदैव सदोदीत खुबशे वेळा काँग्रेस मतदारसंघ तितून काही वेळा काही चुको घडटा आनी त्या चुकांनी तुमी खंय तरी आमी एक ते चुकां नंतर आमी खंय तरी तो मार्ग आमकां वेगळो करचो पडटा. आनी म्हाका खात्री आसा की जे पक्षाचे आमचे ज्येश्ठ लिडर आसा तांकां हें सगळें खबर आसा. कुमारजुव्यां मतदारसंघ पुरतेच न्हू सगळे संपूर्ण गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या मतदारसंघान हें सगळें खबर आसा. आनी काँग्रेस पक्षाचे लिडर योग्य भुमिका घेतली. 27 इलेक्शन कशें पळयता? पयली म्हणजे तुमी जर पळयत तुमी लोकशाहीचो जो तुमी मुद्दो उपस्थित केलो तो अत्यंत म्हत्वाचो. पूण तुमकां दिसता ही BJP लोकशाही मानता? आज जे सरकार चलना हांगा गोंय राज्यान आनी केंद्र सरकारान तें डिक्टेटोरियल सरकार
हांकां लोकशायेचो कांय मान सन्मान हे दवरिना. सो त्या खातीर आमी सांगपाक सोदता की आज जे आमी सदीत म्हणटा की आमचे लोकशाही टिकोवपाक, आमचे कम्युनल हार्मोनी टिकोवपाक, आमची डेमोक्रेसी टिकोवपाक हे सगळे तर आमी टिकयतले जाल्यार ह्या BJP सरकाराक घरा धाडपाची गरज आसा आनी ते लोक धाडटले. थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा.